सगळ्यांक समान नदरेंतल्यान पळोवपी भाजपा सरकाराक फटवणूक करून पळून गेल्ले वेवसायीक दिसनात काय कितें? आम आदमी पार्टीन प्रश्न उप्रासला. जेन्ना अदानी सारकिल्ले उद्देजक आनी हेर बाकीच्यांचे घोटाळे भायर आयले तांचेर कित्याक कारवाय जायना अशें ताचें म्हणणें. आमी हाचे आड कशेच ओगी रावचे नात. आमचें वैचारीक स्वातंत्र्य आनी आमचो स्वाभिमान वाटोवपाक आमकां भितर वचचें पडल्यार उपकारता अशें आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकार सांगता. भारताचो प्रत्येक नागरीक जाका भारता बद्दल स्वाभिमान आसा, जाका आपण भारतीय आसा हाजे बद्दल स्वाभिमान आसा, तो ह्या रामनवमीच्या दिसा ह्या रावणाचो नाश कसो करप हो एकूच विचार घेवन हे पोस्टर देशभर लायतलो आणि ताजी सुरवात करपा खातीर आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आसा. आमी गोंयांत हे पोस्टर वेगवेगळ्या जाग्यांचेर लायतले. पळोवया तुमच्यान कितलो दम आसा. प्रत्येक नागरिकाक जर तुमकां अरेस्ट करपा जाय करात, जेल भरात, आमी तयार आसा. जर भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर त्या वेळचे क्रांतिकारी भगत सिंग आनी बाकीचे जे क्रांतिकारी आशिल्ले ते जर जेलांत गेले आनी आमकां जर स्वातंत्र्य मेळ्ळें जाल्यार आमचो देश वाचोवपाक, आमचे वैचारीक स्वातंत्र्य वाचोवपाक, आमचो स्वाभिमान वाचोवपाक, आमच्या प्रत्येक भारतीयाक वाचोवपाक आमकां जर भितर पडचे पडले जाल्यार आमी ते करपाक तयार आसा. जेन्ना अदानी सारक्यांचे स्कॅम भायर आयले, जेन्ना व्हडले व्हडले बिझनेसमॅनाचे बँकर्सांचे स्कॅम भायर आयले, तेन्ना तांचेर कित्याक इन्क्वायरी जाय, तांचेर ईडी कित्याक वचना. जे एक्युज्ड गोंय इंडियेच्यान भायर गेले ते कितें जंगलान पळोवन गेले अशें न्ही. बाय यूज ऑफ प्रॉपर पासपोर्ट ते भारत सोडून गेले. तांकां वचूंक कशें दिले.